बँक मॅनेजर आसा हांकां काय कडक तेंचे शिक्षा जावपाक जाय। तांकां आतां कोर्टाक जर पळयत जाल्यार वारंवार तेंचो बेल रिजेक्ट जायत वयता आनी जे आमचे सिनियर सिटीजनां जेन्ना टोपी घालता तेंची पयलीं जी कमयल्ली जेन्ना पय खाता तेन्ना अशी लोकांक कित्याक सोडप। कुडचडे जाल्ल्या मोठ्या फ्रॉडान भागीदार आशिल्ले संशयीत आरोपी तन्वी आणि बँक मॅनेजर आनंद हांणी सतत केल्ले जामिनाचे अर्ज कोर्टान मान्य करूंक नाशिल्ले। ह्या दोगांनी मिळून कोटी रुपयांचो गंडो कित्येक सिनियर सिटीजनांक घाल्लो असो तांचेर आरोप आशिल्लो। ह्याच संबंधान आज कोर्टान सुनावणी जाली आनी आरोपी आनंद हाका 14 दीस ज्युडिशियल कस्टडी जाल्यार आरोपी तन्वी हाका 2 दिसांची पुलीस कस्टडी कोर्टान सुनयल्या। नमस्कार, आम्ही कुडचडे पोलीस स्टेशनाचे आसा। ज्या कुडचडे पोलीस स्टेशनाचे फाटल्या कितल्या दिसां पयलीं एक इश्यू आसलो जे तन्वी आसा आनी तसोच जो आनंद जाधव जो बँक मॅनेजर हांकां दोगांक खंय तरी पुलिसान कस्टडी घेतले आनीक परत कोर्टाक ते आतां हें करतात की ते बेली लागून ते अप्लाय करता पूण बेल खंय तरी रिजेक्ट जायत वयता। आयज जर पळयलें आयज फ्रेश जर पळयलें जाल्यार जो आनंद जाधव जो बँक मॅनेजर आसा हेका ज्युडिशियल कस्टडी दिल्ली आसा 14 दिसांची। तशेंच जे तन्वी तेका कुडचडे पोलीस स्टेशनाचे परत 2 दिसांच्या रिमांडाचेर घेतले आसा। लोकांचो एकच मत आसा की ही जी तन्वी जो आनंद हेंच्यांनी फितुरेन जे केल्ले जाल्यार ह्या बँकेक आनी कोण आसा हांकां सपोर्ट करपी हेजो शोध पुलिसांनी घेवपाक जाय। हीच वारंवार चर्चा जी आसा चर्चेक उत येयल्लो आसा। आमी पळयतात की आनंद साताराचो आसा आनीक हे जे मॉडेलिंगांतल्यान भायर सरले हे तन्वी हे खंय तरी तेका भूलभुलैया करून आनंद बाबडो ह्या जाळ्यान फसलो आसा आनी ह्या आनंदाक आयज खंय तरी कोर्टाचें तोंड पळोवचें पडटा, पुलीस स्टेशनाचें तोंड पळोवचें पडटा। पूण हे जेन्ना कुकर्म करता जेन्ना जाणटेल्यांतले पयशे जेन्ना खाता अशे पद्दतीन करोडाची जेन्ना गंड घालता बँकेक तेन्ना बँकेचेर सुद्दां खंय विश्वास उरना आनी ह्या आनंदाक तितली शिक्षा जावप जितली शिक्षा ह्या तन्वी जबाबदार आसा तितले। आमी दुसरी गजाल पळयतात हांगा जो पुलीस इन्स्पेक्टर आसलो वैभव नायक आसलो हेणे 8 दीस खंय तरी खेळीमेळीन उडोवपाची जी गजाल आसली ती केल्ली आसा केसीच्या संदर्भांत। जेन्ना जो तुकाराम जेन्ना येयलो तुकाराम जेन्ना येयलो तेन्ना तुकारामान तातडीन हेजें एक्शन घेतलें आसा। आयज कुडचड्यार भितर एक अशें वातावरण जालां की वैभव नायक जो PI आसा तेका खंय तरी परत हांगा पुलीस स्टेशनार हाडपाची हालचाली जाल्ली आसा। आतां वैभव नायक परत हाडपाची कित्या खातीर जी 8 दिसांची तेणी केस जी आसा ती धडमळीत करून उडयली आनी तो सांगतालो की कोणूय कंप्लेनर येना कंप्लेन दिवपाक। ज्या बँकेक येदो घोटाळो जाता ज्या बँकेंतल्यान येदो फ्रॉड जाता तेन्ना जे लोकांचे पयशे खातात ते लोक मुद्दम हांगा पुलीस स्टेशनार येताले कंप्लेन दिवपाक। पूण भितर जेन्ना मिडिया कडेन ते उलयतना लोक तेंची फॅमिली आसा ती तडकाफडकी उलयताली आमी केस करतली सगळें करतली। पूण भितरल्यान जेन्ना भायर सरताली ते जशी काही तांकां गुंगेचें इंजेक्शन पुलीस स्टेशनार मारता आनी ती भायर सरता अशी पद्दत जाताली। कारण पुलीस स्टेशनार भायर येयल्या नंतर ती उलोवपाक तयार नासताली मिडिया कडेन। मग खंय तरी अंडर प्रेशर जो आसलो त्या टायमार जातालो। पूण तुकाराम जेन्ना येयलो तुकाराम येयल्या नंतर तेजी जी टीम आसा PSI आसा जे PSI बरे पैकी काम करता। आयज जवळ जवळ 3:30, 3:30, 4 दरम्यान हे सकाळचे ते आपले ह्या इन्व्हेस्टिगेशनाक आपण झोपून दिल्ले आसा। मग अशे पुलीस ऑफिसर खरोखरच जाय आनीक लोक जे म्हणटा कुडचडकार थोडे आसात जे PI हांकां परत जाय मग PI परत कित्याक जाय अशें कितें आसा ह्या पुलीस स्टेशनाचेर असो कितें गल्लो आसा काय कितें कुडचडे पुलीस स्टेशनार की PI सावथ गोवा जी SP आसा सुमिता सावंत जेन्ना तेका रिजॉवाक घालता आनीक अशा PI हाडपाची परत हालचाली कित्याक म्हळ्यार ह्या पुलीस स्टेशनार मोठो पोटलो आसा जो हांगा खंय तरी तांकां सामका हें करता परत ओडून घेतला कितें लोचिंबक आसा कितें। हेका लागून एक लोकांची एक म्हणणें आसा की नवीन ऑफिसर येयल्ले आसा नवीन PSI आसा बरे पैकी काम करता अशा PSI खंय तरी हें आनी किंवा PI हांगा हें करनासतना ती जी जबाबदारी तेंचेर दिला ती खंय तरी पार पडपाची काम तांकां दिवपाक जाय। हांगा जो गंड घातलो आसा हो कुडचड्यार एक कुडचड्याचें नांव जें आसा तें खंय तरी बदनाम करपाची अशी परिस्थिती आसा आनीक ह्या हेजो सोक्षमोक लागपाक जाय। ज्या लोकांनी जो बँक मॅनेजर आसा हांकां कडक तेंचेर शिक्षा जावपाक जाय। तांकां आतां कोर्टाक जर पळयत जाल्यार वारंवार तेंचो बेल रिजेक्ट जायत वयता आनी अशेंच जावपाक जाय। कारण अशी जेन्ना करता जेन्ना जे आमचे सिनियर सिटीजनां जेन्ना टोपी घालता तेंची पयलीं जी कमयल्ली जेन्ना पय खाता तेन्ना अशी लोकांक कित्याक सोडप हो एक प्रश्न सरासरी जो आसा तो कुडचड्याच्या लोकांक पडटा। म्हणटनी PI आसतलो किंवा बाकीचे सगळे हें आसा यंत्रणा आसा आनीक सुनिता सावंत खास करून आसा जी सावथ गोवा SP आसा खरोखर बरी काम करता आनी जे हांगच्यान जो PI ट्रान्सफर जावन गेल्लो आसा रिजॉवाक गेल्या आनीक हेका परत हांगा हाडची न्हू अशें लोकांचें मत आसा। इन गोवा खातीर उदय जयकर कुडचडे।